घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Matthew chapter 5 verse 6 सकाळचो देवाची उतार जण एकले आमकां म्हणटा की देवाची कुशी करूंक बूक येतात आनी तान येतात ती कितली भागी ती दादुशी जातली ती दादुशी जातली. आज आमी सुम्याच्या मोगा थंय दादुशी जावंक जाय. पळय न्याय करतात अविस्वार 15 वळी 16, 17, 18 त्या सुवातेर पळयल्ले जाल्यार वो अपुर्बायन सॅमसनाच्या जिवितान पळय प्रत्येक तरेन जर्जीस चॅप्टर 15 वर्ड्स 16, 17, 18 त्या सुवातेर पळयले जाल्यार वो अपुर्बायन म्हणटा की सॅमसन एका गाडवाच्या हाडान हजारो लोकांक दुस्मनाक ताणें जिवीशी मारले. लास्ट 18 म्हणटा की त्या कठीण तान लागली देवान देखून ताणें सर्वेस्परा बोब मारली आनी म्हळें तुवें तुज्या सेवकाक इतले व्हड जैत दिलाय आतां हांवें तानेन मरोंक जाय बेसुन्नात मनशाच्या हातान पडोवंक जाय. वर्स 19 तेन्ना देवान लेहीत आशिल्लो एक पोकोळ जागो उक्तो केलो आनी तांतले उदक भायर सरलें. आपलो जीव बरासर सॅमसन उदक पियालो. जीव बरासर सॅमसन उदक पियालो आनी ताचे थंय एक नवो जीव भरलो. आज एक नवो जीव आमच्या भितर भरोंक जाय. एक नवी सकत ह्या सकाळच्या वेळार आमच्या मदें देवन येवंक जाय. त्या खातीर आज तान येता ती कितली भागी ती दादोशी जातले. आज आमी दादोशी जावंक जाय. सॅमसनाक तान लागल्या वेळार ते उदक पिवन तो दादोशी जालो. जिवीत दिवचे उदक जेजू क्रिस्त हर एका दिसा आमचे तान भूक तो भागयता. हर एक दीस आमचे तान भूक तो भागयता. त्या खातीर देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की जो कोण तान येला जाल्यार परबेच्या निमाणे दिसा जेजू म्हणटा की पळय जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 म्हणटा की परबेच्या निमाणे आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळान म्हणालो कोणीय तान येला जाल्यार तो म्हजे सरशीण येवं म्हजे सरशीण येवं. जिविताची जर जावन आसलो जेजू
म्हाका आनी तुका ह्या सकाळच्या वेळा आपण दिवन आसा. जाणेकली ह्या वेळा गायनान भाग घेता आसतना आमची कास म्हणा जेजूक समर्पया. ताच्या मोगा लागीं एक जावन म्हणया ह्या वेळार सोदून आसा. तुवें समकाली वाट चलोवंक आशेता. जिणयेच्या दीस आनी रात तूं सुमया जिविता वाट तुजेर पातयेल्यांक जैताचे मेट. तुजेर पातयेल्यांक जैताचे मेट. ह्या शुक्राच्या दिसा म्हाका आनी तुका जैताचे मेट दितलो जेजू आमच्या सांगात आसा. सांगात म्हणया वेळार सोदून आसा. तुवें समकाली वाट चलोवंक आशेता. जिणयेच्या तूं सुमया जिविताक म्हज्या वाट जावन आसाय. तुजेर पातयेल्ल्यांक जैताचे मेट. तूं सुमया जिविताक वाट तुजेर पातयेल्ल्यांक अंकारान बापातान दिवो अंकारान सगळे सांगाता म्हणा बापातान दिवो जावन देवोन आयलोय. परचेच्या काळजांनी प्रकाश पांकोन मोतीचो अंकर ना पयस केलोय तुवें सोदून आसा. म्हणा सणकले आयचे ताणें समकल्ल्या वाटेर आमी चलोवंक जाय. वैसुम्या सोदून आसा सुम्या तुवें समकल्ली ती वाट. चलोवंक आशेता सदांच म्हज्या जिवितान. थंयच सुम्या म्हज्या जिवितागे वाट जावन आसाय. तुजेर पातयेल्ल्यांक थंय सुम्या जिविताक वाट तुजेर पातयेल्ल्यांक तुजेर पातयेल्ल्यांक जैताचे मेट. सांगा तुजेर पातयेल्ल्यांक जैताचे मेट. तुझ्या कुटुंबान जिवितान तुझ्या जेजूचेर पातयेल्ले वयजा जैताचे मेट तुज्या कुटुंबान. अनकराच्या सक्त्याक तूं वळख जावचें न्हय आयच्या दिसा. आयचो दीस आशिर्वाद असो न्ही बेसवासो जातालो. खंयची कश्टाची दुस्मानकायेची अडकळीची उणेपणाची असमाधानाची मोड आमच्या जैत वेल्ली वेळा जाली. तो जीव तर आमच्या मोदे आसा. हालेलुया हालेलुया we worship you Lord हालेलुया. तुका सर्गा जेजू महिमा वाकणी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू होगळाप तुका जेजू. ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी स्तुती करता. तुका आमी वाकण ठाव. तुका आमी दिनवासता. तुका आमी नमस्कार करता. तुका आमी आराधन करता. तुका आमी होगळसिता. तू आमचो आसरो. तू आमचो भरवसो. तू आमचो जीवदातर जावन आसाय. तुका स्तुती जेजू. तुका वाकणी जेजू. तुका पदवी जेजू. आयचो दीस चलोवन उरतलो. आमचो जिवीत असो जीवदातर तू जावन आसाय जेजू. ह्या सकाळच्या वेळार हांगासर 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आयकत आसतना आज तुजेर पातयेल्ल्यांक जैताचे मेट. शुक्राच्या दिसा जेजूचेर पातयेल्ल्यांक जैताचे मेट तो आमकां फावो करूं दी. हांव विवेट कुवेरतावन उलयतां. हांव म्हजे 3 साक सांगूंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्घ दितां म्हज्या जिवितान मस्त आश्चर्य केल्ल्याक. म्हजी पयली साक जावन आसा. हांव बँकान काम करनासा. बिकॉज ऑफ कोविडायजेशन म्हजें काम वेचार आशिल्लें. हांवें डिवायन मर्सीक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव डेली हें मागूंक सुरू केलें. आतां म्हजें काम सेफ आसा
आनी म्हाका बरें प्रमोशनूय मेळ्ळें. म्हजी दुसरी सक जावन आसा म्हाका ऑफिसान कंटिन्यू बसून एक सायडीन दूख सुरू जालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव हें मागणें डेली सांगून आशिल्लें. आतां म्हाका पेन ना. विदावट मेडिसीन ओन्ली देवाच्या उतरान म्हजें पेन पयस गेली. म्हजी तिसरी सक जावन आसा म्हज्या 6 year old दुवेचे दोनी दोळ्यांची स्क्विंट सर्जरी आशिल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक पेटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें मागणें आमी आमच्या कुटुंबाची रिपीट करनाशिल्ल्या. ताची दोनी दोळ्यांची सर्जरी सक्सेस जाली. आतां ताची दिश्ट क्लियर आसा. इतली व्हडली आसर्या केल्ल्या धन्य देवाक अर्घन दिता. म्हजे आनी म्हजे दुवे पसत गेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरी भलायकी मागता. अर्गां जेजू, होगलाब जेजू, महिमा जेजू, वंदन जेजू, आराधन जेजू. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. अर्गां तुका, स्तुती तुका, होगलाब तुका. हांव लुईस दुबय धांवन पयल्यान धन्यदेवान केल्ल्या चड उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां. आनी म्हजी 2 सक्स दिवंक आशेतां. पयली सक्स म्हज्या चेडक्याक 2021 3rd year ऑनलायन क्लास एटेंड करता आसतना मस्त कस पडटालें, टेन्शन जातालें. ताका कंटिन्यू करूं जावना. देखून आमी ताका 1 वर्स ड्रॉप करून ताका मेडिकल ट्रिटमेंट सुरू केलें. यूट्यूबार ब्रदर प्रकाशाचें म्हाका लिंक मेळ्ळें आनी हांवें तांकां प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी म्हाका साम 145:14, 18 आनी 27:14 दिलें. हांव सदांय उगडास आयिल्ल्या प्रमाणें हांव उसरतलों. आनी ताचें सकाळींचें मागणें आनी दनपाराचें आराधनी आयकून आसा. आतां म्हज्या चेडक्याक मस्त बरें जालां. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. आनी दुसरी सक्स 12वी क्लासीन ताका डिसिशन मेळिल्ल्या वरी ताका UAEंत गोल्डन विजा मेळ्ळी. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक, याजकांक, डेकन्साक आनी सर वर्क करनासल्या डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांणी आमच्या खातीर मागिल्ल्यांक ताका देवाचें विस्तार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून देवा लागीं मागतां. थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस, आलेलुया, आलेलुया. 5 प्रॉमिसेस आमी जणिकली सांगता म्हणून ह्या वेळार साम चॅप्टर 55 वर्स 22. तुजे वचन सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोवंक दिवचो ना. साम चॅप्टर 145 वर्स 14. परतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता. भागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. 1 Peter चॅप्टर 5 वर्स 7. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तो तुमची जतन घेता. साम चॅप्टर 23 वर्स 4. काळक्या फालक्या तांव स्थलांतरी कसलेंच वायट भियेना, कित्याक तूं म्हजें सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका दय दिता. साम चॅप्टर 119 वर्स 117. म्हाका आदार दी आनी म्हाका तारण मेळटलें. म्हज्या कायद्याचेर सदांच नदर लावन आसतलो. परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव आलीस मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका ताप आयिल्लो. तापान आंग पांग तकले भितर दूख, काल घरचें म्हूण कळ्ळेंच ना. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन उपकार मागलो. ताणें आमकां देवाचें उतार दिलें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाचें सर संदें मागून सोंसलें हांव. आतां हांव बरें जाल्यां. दुसरी म्हजी साक्स. हांव सकाळीं उठ्ठना पडोवन वणटीक तकली आपटोवन फाटल्यान तकलेक तशेंच मुखल्यान कपालाक मार जालो. म्हाका पयलेंच डिस्काचे प्रॉब्लेम आसले. हाचे वरीं गुमटी दूख चड जाली. तकले भितर बरी दूख आसली. गुमटी हालोवंक जायनासली. तेंच देवाचें उतार परतून परतून रिपीट करनासली. आतां म्हज्या तकले भितरली दूख मस्त उणी जाल्या. त्या पासून देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगलाब जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया, हालेलुया. ब्रदर प्रकाश तुमकां आनी तुमच्या सगळ्या पंगडांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. Hello, praise the Lord. This is Jovita and I would like to give 3 testimonies about the miracles which Lord performed in my life. I was trying to get a teaching job overseas and had put a petition for the same in September 2021. I was given Bible verse Jeremiah 32 verses 27 and Psalms 121. I got to know about a vacancy in November 2021 and applied immediately but got rejected as I didn't have the required qualification. I was very upset but continued repeating the verses. In Jan 2022, the same school which had rejected me gave me an opportunity to apply for interview online.
Then there was no stopping. I cleared all 3 rounds of interview and got my offer letter in April 2022. I was facing some problems in getting an experience letter from my previous organization and it was mandatory for my visa. I again put a petition and repeated the verses given. Miraculously, the HR told me that they won't need any experience letter for visa. Third testimony is of my friend who had started private communication classes but was not getting enough students. I asked her to repeat the verses given and within 2 days she got 4 to 5 students. I would like to thank the Lord Almighty for blessing me with this job and so many other blessings this year. And I thank Brother Prakash and his team for the wonderful work which they are doing for bringing people closer to God. Thank you, Lord. Alleluia, alleluia, alleluia. हे सगळे चेवढा मोठे शिकवण्याका भितर सत्ता असताना मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 2 to 9 एकडे बरें आपुरब्यान पळोवया. हांगा लोकांचे समेत ताच्या फाटल्यान वेतले आनी ताणें तांकां बरी केली. तवळ थोडे फरिचेव जेजू सरशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशे सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडये येतगी. जेजून तांकां जाप दिली. आरंभात रचनारान तांकां दादलो आनी बायल आरंभागत रचनारान तांकां दादलो आनी बायल कर्ण एकन रचला. परतून म्हज्या मोगाचें न्हू मलाकी चॅप्टर 2 वर्स 14 टावन 14 2 वर्स 14 15 16 एकडे पळोवया. आनी तुमी विचारतात कित्याक सर्वेस्पर तुझे आनी तुझ्या तरणाटपणाचे पत्नी मध्ये साक्षी असतो. तुझ्या आनी तुझ्या तरणाटपणाच्या पत्नी मध्ये सर्वेस्पर साक्षीदार जावन आसलो. विटनेस सर्वेस्पर एक साक्षीदार जावन आसलो. ती तुझी संगातीन आणि खरारा वरवीं तुझी पत्नी जावन आसली. ती तुझी संगातीन आणि खरार वरवीं तुझी पत्नी जावन आसली. जाल्यार तुवें तिका विश्वासघात केलोय. जाल्यार तुवें ताका विश्वासघात केलाय. आज जावं फ्रो डायवोर्स बायलेचे राग घोवाचे राग मारामारी उसामळाय म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या काजारा जिबीत वर्तेय देवान दिल्ले देणे आनी दिर्वे. तुम्ही दोगा जाणां एका मनाची जावन मागशा जाल्यार खंयचे अब्दूत आत्मे तुमच्या घरांत रावचे ना. जायते फुडें आमी खंय खंय बोलमे विचारूंक वेता कितें जालां आमची भुरगीं कित्याक आमचे उतर आयकनात. आमची भुरगीं कित्याक आमकां अशें म्हणटात. कित्याक आमच्या घरांत गरीब काय दुबळी काय अस्कत काय. जायते फुडें आमी कितें ना कितें चिंतात म्हज्या मोगाचें न्हू. आनी मागीर म्हणटात आमच्या घरा कोणें कितें केलां. हांगा पळया तोबियाची जिबीत पळय गरीब बरं आमकां भोव आपुरबायेन देवाची उतर म्हणटा की तोबियाच्या पुस्तकांत भोव आपुरबायेन देवाची उतर आमकां म्हणटा की ह्या सुवातेर तोबीज चॅप्टर 8 वर्स 4 and 5 पळया. तोबीज चॅप्टर 8 वर्स 4 and 5. चेडवाच्या बापायन आनी आवयन न्हिदच्या कुडांतली भायर सरून दार बंद केले. कित्याक म्हणल्यार साराच्या जिबितांत 7 काजारां जालीं. खंयच्याय दादल्या उठू त्या राती ताका संभोग करूंक असलो दुश्ट आत्मो खोटो आत्मो देवसार तांकां दिनातलो. म्हणल्यार दसऱ्या दादल्या जिवीशी मारतालो आनी तेन्ना ते देवा कडेन उलो मारता सारा. देव साराच्या मागणें आयकून तोबियासाक त्या सुवातेर धाडटा. राफायल म्हणल्यार देवदूता द्वारी तोबियासाक त्या सुवातेर धाडटा. म्हज्या मोगाचें न्हू तोबियास काजार जाल्ल्या वेळार त्या राती तोबियास म्हणटा सारा उठ आमी मागणें करया. आमी कितें करया मागणें करया. आमी कितें करया मागणें करया. मागणें करया. सारा उठ मागणें करया. आमच्या कश्टाच्या दिसांनी आज तुज्या घोवाक तुज्या बायल सांगात म्हणून आमी मागणें केला गी. दोगा जाणां एका मनाची जावन जे कितेंय मागशात तो जेजू तुमकां दितालो. उतार म्हणटा देवाचे. दोगा जाणां तुमी एका मनाची जावन जे कितेंय मागशात ते हांव तुमकां दितालो. सारान आनी तोबियासान एका मनाची जावन त्या राती मागले. 7 दादल्यांक जिवीशी मारलो. दुश्ट आत्मो त्या राती तांकां सोण फळाफळ गेलो. तांचे काजार जिवीत नंदन जाले. आपुरबायेचे जाले. आशिर्वादाचे जाले. बेसांवाचे जाले. आमचे काजार जिवितांत सेम आसा की एकामेका मागणें करना सावंगी आमी ना दुरसोण्यांत आमी मुखार सावंगी. आज एकामेकाची खोडी काडना सावंगी. एकामेकाची अस्कत काही सोदून सावंगी. केदळां सोडचें म्हणून आमी राखोना सावंगी. म्हज्या मोगाचें न्हू आज कितें आसा आमच्या जिवितांत. म्हज्या मोगाचें न्हू सुमार वर्सां पयलें
हांव केरेस म्हणजे जिवितांत आसतना हांव भायल्या गांवांत वावर करता आसतना थंय म्हाका मेळिल्ल्या एका जोड्यान वा आपुरबायन तांच्या जिविताची घडीच सांगले म्हाका, ब्रदर हांगा इस्रायलान फर्स्ट रितीरेन आमी भाग घेतल्या. आमी दोगांय जाणां विंगड आसल्या आनी विंगड आसल्या वेळार आमच्या मुतीक समाधान नासलें. हांव म्हज्या इतल्या जियेतलो ते तेच्या इतल्या जियो नासलें. आनी सुमार 4 वर्सां ह्या गांवांत आसल्यार आमी एका मेळ उलयनासल्यो. आमी डायवोर्सीचे म्हणून कंप्लीट निर्धार करनासल्यो. हांव म्हज्या कुशालकायेन जियेतलो ते तेच्या कुशालकायेन जियेतलो. आमी कोणाक एकामेका बंधन करनासल्यो. दीस आमकां असो आयलो की म्हज्या भितर एक कांतोवणी भितर आयली. कित्याक म्हळ्यार म्हजी BP आनी शुगर हाय आसली. त्या दिसा म्हाका कोणी आदाराक नासली, कोणी म्हाका हेल्प करतली नासली. कितें करचें म्हाका कळीत ना. म्हज्या बायले सांगता एक जावन रावया म्हणल्यार आमी ऑलरेडी निर्धार केला. हांवेंच सांगलें की ताणें म्हाका तुज्या वांगडा जायना आनी तुका आनी म्हाका ताळ मेळना. तूं विंगड राव, हांव विंगड रावता. इंडियांत वचून आमी डायवोर्स या. फर्स्ट रिट्रीटेन आमी जेजूक म्हजें जिवीत हांवें समर्पिलें. सोम्या आज काजाऱ्या जिवीत तांत व्हड सूख आदारला. म्हज्या जिवितांत कांतोवणी आसा. म्हजी म्हणली कोणूच ना. आज म्हाका हेल्पाक गरज आसा. हाय BP आसा, म्हाका हाय शुगर आसा. म्हज्या सांगता आसतली कोणूच ना. हांवें मेल्यार कितें करचें ही कांतोणी तेचे भितर भोगूंक लागली. म्हज्या मोगाच्या त्या रितीरेन ती सांगाता मेळ्ळी आनी ते रितीरेच्या दिसांनी ती एकामेकाक मेळोंक ताणें ट्राय केलें. उलयली ती आनी दोगांयच्या जिवितांत सेम कांतोणी आसली. म्हज्या मोगाच्या एकामेकाक मेळोन उलयता आसतना तांकां भोगलें की आमी परतून सांगात रावची. त्या दीस जावन तांणी राती मागणें करूंक सुरू केलें. मागण्याच्या स्पिरींत ती बळवून जाली. म्हज्या मोगाच्या सुमार 4 म्हयन्या उपरांत कारणा खातीर एक रिपोर्ट करता आसतना ह्या भावाक शुगर येना, BP येना. दोगा जाणां तुमी एका मनाची जावन जे कितें मागशात देव तुमकां फावो करतलो. आज तुमची भुरगीं शिकनात गी, तुमची भुरगीं कश्टान आसात गी, तुमची भुरगीं कावजेनेंत आसात गी, तुमच्या भुरग्यांचो फुडार पाड जाला गी. दोगा जाणां एका मनाची जाय. तूं तुज्या घोवाची कुडी काडी नाका. सोंसणीक जा. हर एक कडेन सोंसून व्हर. तुज्या बायलेची कुडी काडी नाका. सोंसून व्हर. कितेंय जालां जावं फ्रो चड उणें आमच्या जिवितांत जावनूच आसा. आमी मनशां जाल्यार आमच्या अस्गतकाय आमकां बळ दितलो, घाटाय दितलो, आमकां आदाराक आसतलो. आमचो जेजू आमच्या सांगाता आसा. तो केदीच आमकां सोडिना आनी सांडिना. म्हज्या मोगाच्या त्या खातीर वर्स 15 मलाकी चॅप्टर 2 वर्स 15 पळय. 15 म्हणटा की कूड आनी जिवीत ताचो स्वास आसली एकच रचना केल्ली सर्वेस्परांनी मुखार. आनी ही एकच रचना कितें सोदता. देव दिता ती संतत. देव दिता ती संतत. तर तुमचोच जीव राखा. तुमचोच जीव राखा. आज तुमचो जीव राखा. आमचो जीव आज आमच्या भितर फूट हाडच्या, विंगड करच्या देवसराक आजच्या हातान दिवचे न्ही. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाच्या देवसर आयला आमकां विंगड करूंक. देवसराक कळीत आसा तुमी दोगा जाण एका मनशान मागले वय जाणा कितें जाय तें जेजू दिता म्हणल्यार कळीत आसता. कारणा खातीर तो आमकां मनोभेद, थंड, इराराय, बेसाराय, अस्कतकाय आज चड उणें हाण घालचें हें नाका जाल्लीं कामां करची. ताची कामां जावन आसा. ताच्या बुलोवण्या वळाक जायनाका. घोव सांबाळटा बायल शांत राव. बायल सांबाळटा घोवा तूं शांत राव. कित्याक तुका आनी म्हाका एक वाट आसा. एक सुवातेर वचूंक आसा. म्हाका आनी तुका एकल्याक जबाब दिवंक आसा. ती जावन आसा आमच्या सुम्याच्या हातान. कित्याक तो आमच्या काजार जिवितांत एक साक्षीदार जावन आसलो. त्या साक्षीदारा विसरा नाका. त्या खातीर तुज्या घोवात कितें चड उणें जाता तुका काजार केल्ल्या मालिका लागीं वचना नाका. तुज्या साक्षीदारा लागीं वच. साक्षीदार इम्पॉर्टंट. कित्याक तो जावन आसा ताणेंच तुका आनी
तुझ्या गावाक एक केला, तुका आनी तुज्या बायलेक एक केला, ताका घट्ट धरा. खंडी जावन सांगा, सम्या पळय म्हजे बायल आज अशें म्हणटा, म्हजो घोव सोरोप येता, आज आमचे मदें मनोभेद आसा, तुवें न्ही गे आमकां काजार केल्लें, तूं न्ही गे साक्षीदार जावन रावलोय. जेजू प्लीज आज तूं येवंकूच जाय, आमच्या मदें सेटल करून दिवचें. खंडीत जावं तो जेजू पळया तुमच्या मदें सेटल करून दितालो आनी तुमची काळजां मना तो नवी करतालो. परतून कंटिन्यू मुखार करया. आपल्या तरणाटपणाच्या पत्नीक कोणूच विश्वासघात करिना जावं, कारण हांव लग्ना विच्छेदर असो द्वेष करता. पळया तुज्या तरणाटपणाच्या पतीक ह्या पत्नीक विश्वासघात करिनाका. वर्ड 16. कारण हांव लग्ना विच्छेद असो द्वेष करता. आज हांव लग्ना विच्छेदन असो म्हणल्यार आज विंगड जावचो हांव द्वेष करता. कित्याक तुमकां विंगड जायची म्हणून हांवें रसोवंक ना. तुम्ही सांगातपणान तुका घरचे बायल जाय, तुझ्या घरचे घोव जाय, तुम्ही सांगात रावचे म्हणून हांवें तुमकां एक केला. आनी तुमच्या द्वारे 2, 3, 4 जेरेमिया 1:5 तुज्या गर्भांत जल्मल्ल्या भुरग्यांक हांव आशिर्वादीत करता. हांवें तुमकां विसरून काडला. आज तुज्या गर्भाचे फळ Psalm 127 वर्स 3 म्हणटा की आज तुज्या गर्भाचे फळ एक देणें जावन आसा. त्या खातीर हे सगळे देवाची मांडावळ, ताच्या मांडावळेक आडवेचे आमी सारखे न्ही. परतून मुखार. कारण हांव लग्ना विच्छेद असो द्वेष करता म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायल असो द्वेष आनी तेच परी जुलमान आपली मुस्तायकी धमतल्यांचोय द्वेष करता म्हणटा दळबारांचो सर्वेस्पर. Colossians chapter 3 verse 18 and 19 पळया. पत्नीनो तुमच्या पतीक तुम्ही खाल जाया. सम्या थंय तुमकां ते सहज जाल्ले जावन आसा. पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठीणायेन चलयनाकात. तांकां कठीणायेन चलयनाकात. हे तुमी आयकलां काजाराचे जायते शिकोवणेंत. परतुनी देवाचे तर म्हणटा की पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठीणायेन चलयनाकात. आज दुबाव, द्वेष, असमाधान, इराराय आमच्या काजार जिवीत आसले वजरा हे सगळे जेजू पयस करून दी. एक निर्मळ काळीज तो देव आमकां रसून देव दी. आमचे हात आमच्या काळजात दवरया. मागया ह्या वेळार मोगाळ इश्टा जेजू आज लग्नाची जिवीत आमी तुज्या हातांत समर्पिता. तुज्या गावाक तुज्या बायलेक जेजूच्या हातांत समर्पित कर. सुमेची वर्ती सकत आज गांवाची देवन येवन दी. तो पिडेन आसा जाल्यार ताचे खातीर माग. तुजी बायल पिडेन आसा जाल्यार तिचे खातीर माग. तुमचे काजारे जिवीत नंदन जाल्ले जावं दी. तुमचे काजारे जिवीत बेसांवाचे जावं दी. तुमच्या मध्ये खंयची अडकळ्यो उण्यापण अस्कत इरारे बेसारे खंत आसते वय जाल्यार हे सगळे जेजू क्रिस्तचे नांवान आपयस जावं दी. माया मोग असो आनी एकवटपण असो पवित्रत्व तुमच्या जिवितान काम करून दी. उण्यापण अस्कत काय पयस करून दी. सर्गीची सकत सर्गीची ग्रेस काय तुमच्या कासारी जिवितान देवन येवं दी. दैवी पदवी तुमच्या जिवितान वाळोवन दी. मोगाळा जेजू आज हांवें मागता आमचे कोणे पुरा माग म्हणला. आज कोणाचो उपास मागणे आसा आनी कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, विंगड पिडेन कश्टता हे जण एकल्या भावभयणाक तुज्या मुखार उबारता. तुज्या कृपेन भर आशिर्वादांनी भर आयचो दीस आमचे जण एकलोसो नंदन जाल्लो कर म्हणून तुजे लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तर आयज सांजेर 7 तावन 7:30 मिसाचें बलिदान, 7:30 तावन 9:30 विशेष आराधन आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल. त्या खातीर त्या सुवातेर जण एकली येया. कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश या जाग इंग्लीश ट्रान्सलेटींग कोंकणी. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें हांवें सांगल्या प्रमाणे 15 तारीख ऑगस्टाची दनपार 3 तावन 4 आराधनाच्या वेळार विशेष रितीन आमी तो दीस विसरून काडला. कॅन्सर पिडेस्तां खातीर मागूंक तुमकां येदोळ पर्यंत कळीत केल्या प्रमाणे ह्या नंबराचेर 8369556031 हांगा हे नंबर आसा पळया. तातूंत कॅन्सर पिडेस्ताचें नांव, खंयची स्टेज आनी खंयच्या विश्व्या कॅन्सर आसा प्लीज आमकां ह्या नंबराचेर वॉट्सअप करा. दुसरें खंयचें हांगा करूंक ना. दयेखान आयकया. दुसरें खंयचें करिनाका. इतलें मात्र करा आनी कंटिन्यू आमचे शनिवार नायट मागण्या तांतूय मागता आनी सोमारा 1000 लोकांचो फास्टींग आसा तांतूय आमी जण एकले मागया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया.
अर्गा जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू आलेलुया आलेलुया. हांव म्हज्यो 2 तेस्तमणी दिवंक अशें येता. पयलीं जावन आसा म्हज्या बहिणीक युरीन इन्फेक्शन जाल्लें, डॉक्टरान ऑपरेशन करीचें म्हणलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडून ऑर्ड ऑफ गॉड कडेन गेले आनी फॅमिली आनी फ्रेंड्सां कंटिन्यू रिपीट करतल्या आनी ताच्या मागण्यांत आमी भाग घेवन मागतल्या. ऑपरेशन जालें तरी सक्सेस जावना धरलें तरी आमी बोवाट सांडूना, कंटिन्यू आमी मागतल्या. थोड्याच दिसांनी गूण जालें. गूण केल्ल्या दोनी देवाक काळजांत हांव नर्गां दिता. आनी तशींच दुसरी तेस्तमणी जावन आसा म्हज्या दुवेची. म्हजी धूव कातार आसा, तें काम सोदून आशिल्लें आनी आमी ताचे खातीर पिटिशन धाडून वर्ड ऑफ गॉड कडेन घेवन हांव आनी तें रिपीट करतल्या आनी मागण्यांत सदांच भाग घेतल्या. ताका एक बरें काम फोव जालें. हे देवडा जप केल्ल्या दोनी देवाक काळजांत हांव नर्गां दिता. अर्गा जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू आलेलुया आलेलुया. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सोरभद्राबांक डिकेन्सांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां बरी भलायकी मागता आनी तेस्तमणी दिवंक लेट जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. हांव कारकोळतावन उलयतां. हांव म्हज्या मम्मीचे साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक साबार दिसांतावन कानार ओडान आवाज आयकोनचे प्रॉब्लेम आसले. डॉक्टर लागीं वेताना डॉक्टर म्हणाली की तिचे कानाचे नर्व्स वीक जाल्यात म्हणून. ते आवाज तिका मस्त इरिटेट जाताले, रातीची न्हीद पडनासली. ते देळा हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका 2 देवाचे उतर दिल्ले आनी हांव म्हजे फॅमिली आनी हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. आमी इवन आमोरी टायमारी रिपीट करतालीं. आतां म्हज्या मम्मीचे जे कितें कानार आवाज आयकोनचे ते कांयच ना, समज जाला. म्हाका मस्त खोशी जाता आनी हांव देवाक मस्त अर्गां दिवंक आशेतां. हें बरें पळोवन आनी अजाप म्हज्या मम्मी सांगाता केल्ल्याक अशें आमच्या कुटुंबाक हर एक आनवारांतले पिडेंतले विघ्नांतले राखून व्हेल्ल्या देवाक आनी म्हज्या जेजूक हांव मस्त अर्गां दिवंक आशेतां. आमकां बोगसून राखून सांबाळ आमच्या सांगाता सदांच आसल्या जेजूक हांव मस्त अर्गां दितां. तशेंच आमकां मागूंक हेल्प केल्ल्या आनी आमच्या खातीर सदां मागतल्या फादरांक डिवायन मर्सी ग्रुपांक आनी ब्रदर प्रकाश तुमकां हांव मस्त थँक्यू म्हणूंक आशेतां. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. Praise the Lord. I'm Lynette D'Souza from Mumbai. First of all, I would like to thank our God for all the blessings and favors granted to me and my family members. I would like to give few testimonies for the petitions I had sent to Divine Mercy team. I had prayed for my brother-in-law as he was not well. Doctor had asked him to be operated. Now, after his operation, he is better. My father was not well, some health issues due to infection. After praying, now he is fine. My niece had stomach pain. I had asked for petition and after Brother Prakash gave me the word of God, I prayed. Now she is better. I also asked Brother Prakash to pray for my daughter to go to Dubai without any difficulties. She has safely reached to Dubai. And now I pray that she gets a good, secure job before her visa expires. And I trust in my Lord that He will surely answer to my petitions. I ask for many blessings on Divine Mercy team so that they continue to do the good work of spreading the word of God to all mankind. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. Love you, Jesus. Glorify you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. हांव म्हजी टेस्टमनी हांव विनूर दावनू गिरसी उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या जिवितांत जेजून केल्ल्या उपकारां खातीर हांव अर्गां म्हणटां. तशेंच म्हज्या भुरग्यांत दूख आसली हांव बरी साक्स दिता सांगिल्लें हांवें. तितून म्हजी दूख बरी हाडली नापयस केल्ल्या खातीर ताका हांव लाखांनी अर्गां दितां. पयल्या सुवातेर म्हाका कुंकली आशिल्ली, कुंकली म्हजी सुमार गेल्या. हांव हॉस्पिटलांत एडमीट जावन आसलीं. सर्व वायटांतलें विघ्नांतलें अणभरांतलें आनी ह्या पिडेंतलें ताणें म्हाका राखून व्हेलां, सांबाळून व्हेलां. म्हाका आदार कुमूक दिली, बरी भलायकी दिली आनी बरी दूख पडून
कांय म्हयन्या वयर आसले हांवें मागलें जेजू कडेन ताची म्हजी दूप आनी एक सस्वास इतली मात्र आयिल्लीशी पोवन मदीं ताणें सुमार केल्ल्या खातीर जेजूक लाखांनी हांव आर्गां म्हणटा. आर्गां तुका सुमयेन जेजू, होगलो तुका सुमयेन जेजू, स्तुती तुका सुमयेन जेजू, वंदन तुका सुमयेन जेजू, आराधन तुका सुमयेन जेजू. तशेंच मागता प्रकाश दोतोराक तशा टिमांत आसल्या भाव भयणी बसोतू आनी सर ह्या जाग्यार बसोतू जेजूची भरपूर आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर येवन दीत म्हणून हांव मागतां. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया.